I remember the excitement of hearing the Ghumar beats and chanting voices. So guys, I know, come with me. I will take you into the journey of joy. When the winter arrived, the rhythm changed from the beats of the drums into the chimes of the bells. Our inter-school carol competition has turned the stage into a sea of harmony and light. Whether we are singing Hosanna or chanting an Aarti, the joy we felt was exactly the same. आमच्या शाळेत सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस हायस्कूलमध्ये वेगवेगळे फेस्टिवल्स आम्ही सेलिब्रेट करतो. लाईक गणेश चतुर्थी म्हटल्यावर आम्ही सगळे हिंदू, ख्रिस्ताव आणि मुस्लिम सगळे मिळून एकजुटीने म्हणजे एकत्रित येऊन आम्ही हा फेस्टिवल धूमधडाक्यात मोठ्या उत्साहाने साजरा करतो. तसेच नाताळांच्या वेळार सुद्दां आमच्यो सगळ्यो टिचर्स जावं त्यो हिंदू जावं त्यो मुस्लीम जावं त्यो कॅथलीक सगळी टिचर्स जी आसा ती एक बरोबर येवन आमी खंयचीय जी परब आसा ती बरी उमेदीन आमी मनयतात. एकचार घेवन एकचारान आमी फुडें सरतात. हिंदू कॅथलीक अशें कांयच आमचे कडेन हांगा नासता. Irrespective of which religion you follow, we sing carols together, we sing the aartis together, we celebrate our festivals because it adds joy and meaning to our lives and the school community. तसंच वेगवेगळे खाद्यपदार्थ सुद्धा आपण तयार करतो. जशा पद्धतीने नेवऱ्या, चकरी, देन लाडू असेल, शंकरपाळ्या असेल. तर महत्त्वाचा मुद्दा म्हणजे आपण करतो ते मोदक. St. John teachers as a staff members together we dress up in different outfits depending on the festival. त्या दिवशी मुलांना आम्ही वेगवेगळ्या म्हणजे परिधान साड्या म्हणजे 9 वारी कापड नेसून किंवा टीचर्सना 9 वारी कापड नेसून किंवा 6 वारी साडी नेसून आम्ही मोठ्या उत्साहाने शाळेत येतो. Type of things that are there are made available, you know, the decoration that is done which is very unique and peculiar to the festival is done. कोण फुगडी घालता, मागीर कोण आरती म्हणटात आणि वेगवेगळे असे रंगीनशे कॉस्ट्यूम जे आसा ते घातल्या उपरांत एक वेगळेच असे प्रसन्न असे वातावरण जे आसा ते आमच्या शाळेन हांगा निर्माण जाता. गोवा इज अ ब्लेंड ऑफ कल्चर, लँग्वेज, रिलीजन आनी म्हाका अशें दिसता की ताचे रूट्स स्कुलांतल्यानूच स्टार्ट जातात. आमची भुरगीं जेन्ना ह्या कल्चरा बद्दल शिकतलीं, वरायटी अबाउट द फूड, अबाउट लँग्वेज, अबाउट फेस्टिवल, हातूंतल्यानूच भुरग्यां मदीं एकचार निर्माण जातलो आनी आमचें गोंय हें ह्याच एकचारा खातीर फामाद आसा. एकठांय रावप, एकवटान रावप, हे कल्चर भुरग्यां मेरेन जर पावतले जाल्यार तरेतरेची कॉम्पिटिशन्स स्कुलान दवरून आमी तातूंतल्यान भुरग्यां मदीं हो एकचार तांच्या मेरेन पसरोवपाचो अशें आमी चिंतलें. वी हॅड ऑर्गनायज इंटर स्कूल घुमट आरती कॉम्पिटिशन on the occasion of 60 years of our school. जायत्या स्कुलांनी ह्या सर्तीन भाग घेतलो. अशें पयलींचे आमचे ज्यो पारंपारीक सांस्कृतीक ज्यो आमच्यो हे आसा सण आसा आनी कितें जाता त्यो तेंच्यांनी ऑर्गनायज करून जास्तीत जास्त आमचे नवीन फुडें आमच्या भुरग्यांक तेची संवय करून दिवपाची. जाणें की आमचे हे भुरगे पयलीं बारीकपणां आसतना तेजे लागीं वयतले. कारण हांगा येवन परफॉर्म करप तितली सादी गजाल ना. कित्याक हांव एका टायमार स्पर्धेक आसलो, तेज्या उपरांत हांव भुरग्यांक घेवन स्पर्धेक वयतालो. तेज्या उपरांत कितले त्रास जातात, कितले कश्ट करचे पडटा हें म्हाका खबर आसा. त्या खातीर हांव सगळ्या टिचरांचे आनी सगळ्या भुरग्यांचें कौतुक करता. Firstly, it was nice to see our own children playing those Ghummat, and it is very important for them to know about our Goan tradition. And the beats of those Ghummat, it filled the whole hall, and it made a cheerful environment. आनी आतां क्रिसमसाचो विचार करून आमी कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशन भुरग्यां खातीर दवरिल्लें. जवळ जवळ 10 वेगळ्या वेगळ्या स्कुलांतल्यान ह्या कॉम्पिटिशना खातीर रजिस्ट्रेशन जालें
आनी दर एक स्कुलान आपल्या तरेन प्रयत्न करून बेस्ट परफॉर्मन्स दिवपाचो यत्न केलो. It was so good, I was just telling father, I didn't know where to cut marks. We usually think, where do I put more marks or where can I give them okay marks? Here I couldn't cut marks. स्कूल टायमाची याद येयली, कारण जेन्ना टिचर सांगताली वयर स्टेजीर चल, म्हणजे आनी कसले कॉम्पिटिशन असले जाल्यार ते स्कूल टायमाची ल्हानपणांतली याद येयली. पण आयज जेन्ना हांगा येयलो तेन्ना खरेंच खूब बरें दिसलें आनी भुरग्यांनी परफॉर्मन्स दाखयलो आपलो. उठोवन दिसनासले थंयचे की अशें दिसतालें की सोंपाना जाल्यार पुरो, आनीक मातशें एक वर चलो, आनीक मातशें एक वर चलो. This event inspires us to spread the message of joy, love, peace and hope. तसंच रमजान ईद असेल तेव्हा आपण आमची असेंब्लीसुद्धा मोठ्या म्हणजे हिंदू टीचर्स, मुस्लिम टीचर्स आणि ख्रिश्चन टीचर्स सगळे एकत्रित येऊन असा हा रमजानसुद्धा फेस्टिवल आम्ही इथे साजरा आमच्या सेंट जॉनमध्ये साजरा करण्यात येतो. I see when children, when they are interacting with each other, there is no boundaries among them. All that matters is he is a person, he is a friend, and I can play with him, I can share a good moment with him. And this unique celebration of festivals bring those things together. It adds another layer in the life of this child. So a festival helps this child to know the religion better. A festival helps this child to know another custom or another layer of a culture in the person's life. ही एनर्जी आनी एका तरेन एक वो फेस्टिवल हे कल्चर कशा तरेन साजरे जाता हाची आयडिया, हाची देख बरे तरेन हातूंतल्यान मेळ्ळी अशें म्हाका दिसता. आणि ताकाच लागून म्हाका दिसता की हांगा आमच्या शाळेन हें एक एकचाराचें अशें प्रसन्न अशें वातावरण जें आसा तें दर वर्सा दर एका परबेक हें अशें वातावरण निर्माण जाता.